जेन्ना हांव म्हजे चलयेक हांगा खूब डिफिकल्टी जाताली वाचपाक बरोवपाक, जेन्ना कोरोनाचो टायम आशिल्लो कारणान तिका वाचपाक बरोवपाक कांय येनाशिल्लें. जेन्ना हांवें हांगा फेसबुकाचेर जेन्ना हांव जस्ट एड पळयतालें, पळयल्या उपरांत म्हाका हॅबिट 365 क्लबान तेंच्यांनी एड दाखयल्ली, तेन्ना हांवें म्हजे चलयेक हांगा हाडलें म्हापशां हांगा ट्युशन क्लासीसाक आनी थंय तेजी एसेसमेंट घेतली. एसेसमेंट घेतली तेन्ना कळ्ळें की ताका सारकें वाचूंक येनासलें. तेजे उपरांत ताका हांगा एडमिशन दिल्या उपरांत 3-4 म्हयन्याच्या कोर्सान ताका सगळें वाचपाक बरोवपाक स्वता येता आनी आज ते सगळे स्वता आपल्या हेतून म्हजी हेल्प नासतना सगळें बरयता, वाचता. म्हाका अशें दिसता की कोण पेरंट्स खरी भुरग्यांक त्रास जाता वाचपाक बरोवपाक, तेंच्यांनी हांगा येवन एडमिशन लागीं ते ब्रांचान येवन तेजें एडमिशन करचें आपल्या भुरग्यांचें. इंग्लीश म्हण, मराठी, हिंदी, कोंकणी सगळे क्लासीस ती घेतात. आणि तशेंच म्हजे चली जशें शिकला त्याच प्रमाणात तुमचे भुरगे शिकतले अशें म्हाका सारकें 100% दिसता. थँक यू व्हेरी मच. हॅपी टू